ते कितें आसता खबर आहा तुका? गाडयेची सायड सुटांक जाय म्हणून ते हेवटेन जर खंयचें कितें लागता जाल्यार ते गाडयेक लागच्या पयलीं तेका लागांक जाय अशें ते कंपनीची आयडिया आसता म्हणून ते जजमेंट ड्रायव्हरा खातीर तेका लागून ते शिंक कशें आसता दोनूय वाटेन आसता ते गाडयेच्या कळ्ळें मरे तुका हेवटेन आनी तेवटेन ता आसूं रे पूण दोनूय वाटेन आसतात ती आनी ही सायड लायट तो दोळो रे ती फक्त एक बरें दिसपाक जाय म्हणून डिजायन कशी बरी दिसूंक जाय म्हणून ते वारें जावपाक गाडयेन ते उगडूंक जाय मरे उगडले का वारें वयता भितर हे पळय अशें उगडाप मरे ते मागीर असो स्टॉपर तो हय वारें वयता म्हणजे भितर कोण बसलो तेका वारें लागपा खातीर कळ्ळें तुका म्हणून ते आसता